Welcome back to Inqua News. Panic gripped residents after a large number of fish were found dead at Malha Lake, raising serious concern over possible pollution and environmental damage. Locals have called for an immediate investigation to determine the cause, with authorities yet to confirm whether contamination or other factors led to the sudden die-off. नमस्कार येवकार आमी सध्या असा जे आजची हेडलायन जाले सगळ्या पेपरांचेर सगळ्या चॅनलांचेर ती म्हटल्यार मळा लेकार हांगासर पळयत जाल्यार हांगासर भरपूर प्रमाणे जी नुस्तीं आसा ती मेलेली आसा. तुमकां दाखयता कशे तरेन मेलेली आसा. हे पळय आमी सध्या मळा लेकाचेर आसा आनी हांगासर ह्या वाठारांत सगळे इतलो घाणी पडलेले आसा. हे घाणेन सगळो वास पडलेलो आसा लोकांचो आनी हे पळयत जाल्यार व्हडली व्हडली नुस्तीं मेलेली आसा. हे पळय नुस्तीं आमी तुमकां दाखयता लायव्ह. चोणोक हा पळय पळया ह्या तरेन हांगासर ह्या वाठारांत भरपूर घाणी पडलेल्या लोकांक येता तांकां कळटा. ही जी आतां मेन मुद्दो म्हणजे मेन प्रश्न म्हणजे ह्या नुस्त्याक मारले कोणी आनी कशे तरेन मेली ही कोणी हांकां कशें कॅमिकल घातले कितें घातलें आजुनी ऑथॉरिटीजान शोध लावंक ना कितें जालें काय म्हणून. चडशे आमकां हांगासर पळोवंक शकता तुमी जी पक्षो हांगासर पावलेले आसा ते खातात आनी हे व्हरतात. आनी हे पळया कशे तरेन हे नुस्तें इतलें नुस्तें मेलेलें आसा. हितून काळुंदरां आसा, तिलापिया आसा, तशेंच सांगटांय आसा आनी तुमकां दाखयता चोणोकूय आसा पळय. एक चोणोकूय दिश्टी पडटा हांगा. पळोवंक शकता चोणोक अशे व्हडली व्हडली नुस्तीं मेल्लीं आसा. हे पळय उखलून व्हरतात. चडशे इगल्स दिश्टी पडटा आमकां पळय हांगासर वयर जी नुस्तीं उखलून व्हरता हांगासरले. परत तुमकां एकदां दाखयता. ह्या पळया हे हांगाच न्हू सगळ्या कडेन आख्खे पसरलेल्या थंय सुद्दां दिश्टी पडटा नुस्तें. हांगा सुद्दां आसा नुस्तीं सगळ्या कडेन. हे सगळे आख्खे मळा लेकांतले हे नुस्तें कशे तरेन मेल्या आनी हे कोणी मारला हांकां कोणी कॅमिकल घालून मारला ह्या हांगासर कसलें उदक सोडला म्हणून हे जाल्या ह्या पोल्युटेड जाल्या ह्या हितून काय मेल्या. ह्या ऑक्सिजन लेवल कमी जाल्या आनी हे वाठारान भरपूर ह्या घाणी पडलेले आसा आनी ह्या वासान लोक कंप्लेनूय भरपूर केलेले आसा. बट हे करूंक जाय आसलें.